फाटल्या 32 वर्सां हर एक काम ताज्या हातान घाला देखून हर एक काम सफळ जालां. खंयचें काम सफळ जावना सांगा. पळय न्ही कशी एक देवान हांगा शिस्त मांडून हाडल्या. खाली देवाचे उतार दिवंक मात गी गायनान जावन दी संगीतान जावन दी हांगा सोलोन व्हरूंक जावन दी कितल्या भावांक दिलां आमकां विनवणी करूंक कितल्या भावांक भयणांक दिलां आमकां कितल्या जाणांक सेवा करूंक कितल्या जाणांक पळय थंय सगळें भायर मांडून हाडूं कितली बरीशी वेवस्था घाल्या पळय हांगा देवाच्या भुरग्यां खातीर सरस्परान ना गे हांगा वेवस्था. वडोली भावान उल्लेख केलो हांगा येयल्या वेळार आमी स्तुती करतना आमी जिसोवर रावल्या वेळार मात्र आमकां शांती समाधान संतोष बोवाळ भलायकी मोग मायपास दया माय काकळत मात्र न्ही आमच्या मतींत हळू काळजांत एकदम हळू कुडीन ती हळू मुखार वचून काड. तुम्ही म्हजे विरोध केल्ले सगळे अपराध काढून उडया आणि तुमच्या पासत एक नवें काळीज आणि नवो आत्मो जोडून घेया. देखून आतां हांगा वस्त रेतीर केल्ल्यांक काल सुटकेच्या रेतीर केल्ल्यांक तांकां कळ्ळां एक नवें काळीज नवो आत्मो. देखून निमाणी म्हजी शिकवण आसली रक्षा कवच तें वायट तुजे भितर येवं नजो सत जावन दी तुमच्या कमर बांद बाप पूत पवित्र आत्मा आनी देवाचे उतार जावन दी तुमच्या कमर बांद देवाची नीत जावन दी तुमच्या हृदया कवच जेजू तें तुमचो भावार्थ जावन दी तुमच्या हातान डाल. तुम्ही समाधान जोडला हेरांक समाधान दिवची ती उर्बा जावन दी तुमच्या पांयांचे मोचे तुमच्या आत्म्याची बाचावी जावन दी तुमचें शिरस्त्राण आनी तुमच्या हातांत एकच हातेर आसून दी पवित्र आत्मो दिता ती तलवार म्हणजे देवाचे उतार आनी तूं सुरक्षीत कित्याक बाप पूत पवित्र आत्मो मात न्ही ताजे उतारी तुजे सवय त्या दाळ खंय गेल्यार तुवें भियोवची गरज ना. आतां पाटी एजेकियाक कितें म्हणटा प्रवादी इसाया तुझ्या घरांत सर्वेस्पर अशें म्हणटा सर्वेस्पर सांगता तुझ्या घरांत सारकी वेवस्था घाल. देखून तुका देवाचें उतर आयकल्लें पण खंयचेंय देवाक मानवानांतलें तुजें तें आसा म्हण कळ्ळें उमटून काड हांगा हांवें सांगलें डेलिव्हरन्स काल केदाळ 10-20 मिनटां आसतलें काल भरती 1 वर आमी भरती 7 वरार प्रॅक्टिकल डेलिव्हरन्स सुरू केलें. कित्याक पयलें वयल्या भार कातर व्हरताले लजे कांटी पयल्या भार कातरताली आनी कितें वयल्या भार कांटे कुंटे वयरतात काल हांवें वयल्या भार कातरूंक सोडूं ना हांवें सांगलें पाळां समेत उमटून काडा पाळां समेत उमटून काडा म्हणून समजता तुमकां. त्या ती परतून पाल्यांक सोडिना ती वेवस्था. आनी कित्याक तूं मरतलोय नाजाल्यार मरतलोय तूं वांचो नाय एजेकियान आपले तोंड वणटीचे कुशीन पडले. देवाचें उतर आयकल्ल्या वेळी असली भ्रांत तुका म्हाका आमकां येत जाय. तुज्या पथकांत तूं आसता तूं मरतलोय तूं पिडेन पडटलोय तूं नासतलोय दुस्मान येवन तुका दसतले मात्र न्ही तुका मारून उडयतले असलें तुका आयको मेळटना भिरांत उपजायचे आनी कितें करता त्या भिरांतीन एजेकिया वनोदीक कुशीन आपलें तोंड करता तोंड वणटीचे कुशीन परतिले आनी सर्वेस्परा कडेन मागणें केले. सर्वेस्परा हांव प्रवाद्यान ताका सांगलें प्रवाद्या कडेन तो सूख मागता गी तूं म्हजे खातीर बापा लागीं माग म्हणून 2 दिसांत म्हाका एक मॅसेज येता एका भावाची फादर आमी हे दुकोर पोसल्यात आमच्या दुकराचें मांस तुमी ऑर्डर करा म्हणून. मागीर दुसरे फावटी ताणें परतून मॅसेज घाल्या थंय कुंदा पोर्तेशन तांकां स्वायन कालें फ्लू आयला खंय दुकोर पळय मेल्यात खंय फादर आमचे दुकोर मरतीत मागणें करा हांगा मागणें करूंक नाका हांकां दुकरा मांस खावन हेरांक जेवण करून वाटतल्यांक मागणें नाका तांचे दुकोर मरतना तांच्या दुकरांनी तांचो वावर उराचे म्हण तांकां मागणें करूं नाका आमी करीचे तांकां दुकोर मांस खाय नातल्यांनी. तुमी आसतात भावा भयणीनो आमकां इल्ली भूक दिवची. हांवें केदार सांगचें तुका भूक लागल्या हांव जेवतां तुजी भूक थांबताय तुवें पाप केलाय तूं कोटेपणांत आसाय आनी हांव मागतां तुजें कोटेपण तूं सांगताय. देखून हांगा येवंक तुमकां अवकाश आसा तुमकां वळखोंक अवकाश आसा तुमकां तुमची पाताक वळखोन देवाची काकलो जोडूंक अवकाश आसा. तुमी जोडिना जाल्यार वडोळ सांगलां वायट आदार केल्यार वायट आदारूंक सोडा मरोंक सोडा. कोणी आयकोन येवन दी त्या नासतना रावन दी म्हाका कांय फरक पडना. कित्याक बाचावेची वाट जेजू ताचे आयल्यांक तो कोणाकच खाली येता आनी धाडिना फाटी